बाब कॅप्टन विर्यादो, आम्ही शाबासकी दिवंक सोदता ताजे आजचो जी विक्ट्री जाल्ली आसा ताका आमी काळजांतल्यान शाबासकी दिवपाक सोदता सगळ्या एन्टायर मडगांवच्या लोकां वतीन आनी साउथ गोवाच्या लोकां वतीनूय म्हणल्यार जाता. कित्याक आज ही जी विक्ट्री जावन आसा हें आमी पळोवन सामको दिसून येयला कशे भाशेन काँग्रेसीक इतले सप्रेस केल्ले, तरेतरेचे आमकां हें केल्लें, सप्रेशन केल्लें, इवन सादेशें मिटींग घेवपाक आमकां आडायल्लें जी फायनल मिटींग आसता ती तशी. आनी मडगांव स्पेशली आमकां चड उमेद भागता की आमी जें प्रेडिक्ट केल्लें की आमी नॅक टू नॅक जातले आनी सामकें इतलें क्लोज आसतले तें सामकें सिद्ध जावन गेलां. जेन्ना आमी ईव्हीएम बॅलेट्स मेजिल्ले थंय आमकां 1323 बीजेपीक लीड दाखयताली आनी आतां म्हाका आयकूंक येता जेन्ना पोस्टल बॅलेट्स कावंटींग जाल्लें आसा तातूंत काँग्रेसीक चड वोट्स पडून आतां ती लीड 86 पावल्या. म्हणल्यार पळयात जो चीफ मिनिस्टर एक्स चीफ मिनिस्टरान मडगांवचो आमदार बीजेपी पार्टीक आनी आपल्या कँडिडेटाक सामकी व्हडली सपनां दितालो, पयलीं म्हणपाक लागलो 10,000 लीड आसतली, मागीर 8,000 आयलो, मागीर तो आयलो 16,000, मागीर लास्ट जेन्ना ताणें एक इंटरव्यू दिली प्रुडंट मिडियाचेर तेन्ना मिनिमम 5,000 लीड मेळटलो म्हणपाक लागलो. आनी आज आमकां दिसून येता 86 वोट्सांची लीड. हें मडगांवकारान दाखयल्लें आसा ताका की ताणें जो लोकांक घात केला काँग्रेसीचेर टिकेटीचेर उबरावन लोकांक सपोर्ट घेवन आनी मागीर आपल्या फायद्या खातीर जो बीजेपीन गेल्लो हें लोकांनी ताका दाखयन दिल्लें आसा. ताणें लोकांकूय बी मडगांवच्या लोकांकूय बी कितलोसोच धमक्यो दिवन आनी हें तें करून जायते करून ताणें हें आपल्या सायडीन रावपा सारकें ताणें हें केल्लें. आमी मोती दोंगरार जेन्ना आमी गेल्ले कॅम्पेनिंगाक थंय सुद्दां ते आपले जे थोडे चमचे आसा तांकां शिकोवन दवरले की आमचेर एटॅक करा म्हण. आनी कित्या खातीर, कित्याक आमी त्या मोती दोंगरा लोकांक एक तांचे दोळे उगडपाक सोदताले की कशे भाशेन तो हावस टॅक्स दिल म्हूण तांकां फटयतालो, तो इलिगल ILL हो हावस नंबर तांकां दिवन तो तांकां फटोवपाक सोदतालो आनी आमी RTI घालून लोकांक तें दाखोवपाक सोदताले की कशे भाशेन तो तुमकां फटयता फक्त वोट घेवपा खातीर. आनी हें लोकांक ते समजणी येयले उपरांत ते लोक सगळे काँग्रेसी बरोबर रावले आनी हेजी फटींगपणां एक्सपोज करपा खातीर ताणें बीजेपीक वोट सुद्दां एगेन्स्ट केले आनी मडगांव इतले संख्येन काँग्रेसीक वोट लोकांनी दिलो. आमी सगळे मडगांवकारांक जे काँग्रेसी बरोबर रावल्या तांकां आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमकां आमचें हें स्वप्न आशिल्लें की हे भाशेन जे कोण डिफेक्ट करता हे भाशेन जे लोकांचे मँडेटाचो घात करून आपले फायद्याक ते जेन्ना दुसरे पार्टीन वयता तांकां एक खंय तरी धडो शिकोवपाक पडटा आनी ह्या लोकांनी दाखोवन दिल्लें आसा. आनीक इतल्यान जावना आतां आमी काँग्रेस पार्टीकूय बी जेन्ना सगळे म्हणटाले की बीजेपी कडेन एक ऑर्गनायजेशन आसा, नॅटवर्क आसा, सगळे भाशेन पन्ना प्रमुख म्हणून कितें तरी काडले ते नव्यान, खंय गेले पन्ना प्रमुख? आमची पार्टी जी फस्ट टायम आमचो पार्टी प्रेजिडेंट बाबा अमित पाटकर एल्टन डिकॉस्टा जो साउथ गोवाचो इन्चार्ज आशिल्लो लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी हांचे मार्गदर्शना खातीर आनी आमचे जे काँग्रेसीचो टीम हांचे मार्गदर्शना खातीर आमी जाता ते भाशेन प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएंसीन ऑर्गनायज करपाक गेले. आमचे नंबर कमी आसत पूण एक डॅडिकेटेड यूथ फोर्स तयार केल्लो पार्टीन ट्रेनिंग जायते भाशेन हें करून हें लोकांक खबर नाशिल्लें पूण ह्या लोकांनी भरपूर काम करून आनी चड सांगपा म्हळ्यार जे लोक आपले ओन उमेदीन भायर सरून वोटींग केला आनी आमकां हें काँग्रेसीक साउथ गोवाचे विक्ट्री दिल्या ताकाय बी आमी चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही जोयत सांगपा म्हळ्यार ही लोकांक आमी शाबासकी दिवपाक जाय कित्याक तांचे वरची आमकां हें काँग्रेसीचें हें जाल्लें आसा, जैतिवंत जाल्लें आसा. आनी हाजे फुडें बी लोकांनी काँग्रेसी बरोबर रावचें कित्याक काँग्रेस एक पार्टी आसा जी लोकां खातीर वावरपाक शकता. हें जें इतलें करप्शन चलता ह्या हेजेर होलसेल करप्शन चलता आमी कितलेशे इश्यूज दाखयल्ले आसा. इवन फाटीन जेन्ना प्रायम मिनिस्टर आयल्लो 120 कोटीचें कामां म्हणपाक लागले, एक एक काम आमी काडटात बील सुद्दां ते दिवपाक भितात कित्याक ते एक्सपोज जाल्ले आसा म्हण. सो इतलें व्हड प्रमाणान जें करप्शन चलता हाजेरूय बी हो एक हें दिल्लो आसा, वडीक दिल्लो आसा आमच्या साउथ गोवाच्या लोकांक. सो सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आनेकदा बाब कॅप्टन विर्यातोक हांव शाबासकी दिवंक सोदतां आनी MP जाल्ले उपरांत आतां जेन्ना जाल्लो आसा तो आमचे गोंयचे सगळे जे इश्यूज आसा ते पार्लमेंटान मांडटलो
आणि लोकां खातीर झगडटलो सगळ्यांक चडान चड आनी एकदां देव बरें करूं म्हणटा.